ते एड्युकेशन डिपार्टमेंटूय घेतले आणि पुलीस डिपार्टमेंटूय घेतले आतापर्यंत खंयसरूच म्हणजे मात सुद्दां कायदो चुकतो ना. जर तिका म्हणजे पुलिशेन ज्या पद्दतीन भुरग्यांक मारल्या उपरांत तिका जर अरेस्ट बीन बाकीचे कितें तो प्रोसेस एके वटेच्यान सुरू जाता आनी हे वटेच्यान डिपार्टमेंटाच्यान पयलीं तिका सस्पेन्शन आनी बाकीचो प्रोसेस पयलीं सस्पेन्शन जावन मागीर इन्क्वायरी चालू जातली न्ही पळय सस्पेन्शन आनी हे ते डिपार्टमेंट करतले. पुलीस त्या भुरग्यांक मारल्या म्हणून तेंची कितें IPC सेक्शन लागता ती लायतली आनी तेज्या प्रमाणे जातलें. बट अशा पद्दतीन म्हणजे बरेचशे फावटी म्हाका दिसता टिचरी कश्यो भुरग्यां कडेन अश्यो वागता त्योच म्हाका कळना. म्हणजे हालींच्या हालीं 3 इन्सिडंट्स जाल्ले. एकदां घरा कडले राग भुरग्यांचेर काडटा काय कितें अशें म्हाका दिसूंक लागलां आनी तांकांय बी कावन्सिलरांची आतां गरज आसा अशें दिसूंक लागलां. हांवें सेक्रेटरी एड्युकेशना कडेन उलयतालो की एकदां तेंचेय बी आतां असल्या टिचरींचे कारण हो पळोवंक गेल्यार कोणाचो तरी राग भुरग्याचेर ते काडला असो दिसता. म्हणून म्हाका दिसता हें योग्य न्ही आनी आमी टॉलरेट करूं शकना. सर हे फुडें जावचें न्हू म्हणून फुडें आनी कितें स्टेप घेतले फुडें तुमी? आतां त्या खातीर सांगलें न्ही तुका म्हणजे आमी ताका कितें आतां विचार करता आमी ताका अशा पद्दतीचो हे कित्याक इन्सिडंट जालो तेज्या फाटलो पयलीं स्टडी करता तेज्या उपरांत आमी डिसिजन